सुनील बाब, तुम्ही आता ही तुमची जी चळवळ आहा रोड वायडनिंगेक लागून आता तुम्ही वयर पावले म्हणून आयकलां की प्रेजिडेंटाक लेटर केलां, तशें प्रायम मिनिस्टराक लेटर केलां आनी गडकरीकूय लेटर केलां म्हण हें केलां. तेजे बाबतींत सांगूंक शकता? की आमी आतां कितें केल्लें, पयलीं आमी CMाक लेटर दिल्लें, मागीर आमचो सदानंद शेट टांगवाडेक दिल्लें आनी आमच्या MLAक दिल्लें. सो तेंचे कडल्यान आमकां कांय रिप्लाय येयली ना. जेन्ना गडकरी गोंयान येयल्लो तेन्ना आमकां हेणी सांगलेलें कितें CMान तेका की आपूण तितून लक्ष घालून कितें तें तेंचे वांगडा मिटींग घेवन सांगता म्हणून. पूण तेणी आजून कांय आमकां आपोवन व्हरूंक ना आनी तेजें कांय डिस्कशन केलें ना. सो मागीर आमी तेका परत लेटर दिलें, तेजेय कांय आमकां रिप्लाय येवंक ना. सो आमी मागीर डिसायड कितें केलें, जे आमकां जे पॉयंट्स ते आमी CMाक दिल्या ते सेम आमी PMO ऑफिसाक धाडल्यात, आमची प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया मुर्मूक धाडल्या आनी नितीन गडकरीक धाडल्या. ओके. आतां तेंचे कडल्यान कितें रिप्लाय येता ती पळोवपाक जाय. तुमी कितें सांगलां तेंकां तुमच्या हेज्या इशूच्या बाबतींत कितें सांगलां? इशूच्या बाबतींत म्हणल्यार आमकां आतां पळय रस्तो कसो वयता, कितले मेजरमेंट आहा तें आमकां दाखयना. एक्चुली आमचें फक्त एकूच आशिल्लें की तुमी हांगा येयात, आमकां मेजून दाखयात बाबा खंयच्यान कितें वयता तें आजून पर्यंत तें दाखयना. दुसरें आतां तेंकां बायपास काडपाक प्रॉब्लेम कितें तें सांगूंक ना. थोडे कितें म्हणटा तें ऑब्जेक्शन येतलें जाल्यार तें ऑब्जेक्शन कोणी दिलां तेवूय ते फुडें येवन सांगपाक रेडी ना. सो लोकांक कळपाक जाय बाबा 60 मिटर म्हणल्यार तुमी मेजून येवन दाखयात लोकांक, घ्या खंयच्यान खंय कितें वयता आनी कितलें वयता. तर पयर आतां आमच्या MLAन सुद्दां स्टेटमेंट दिलो की कितें वयता तें जेन्ना अलायनमेंट येतलो तेन्नाच आपूण सांगूंक शकतलो. म्हणजे तेका सुद्दां अजून खबर ना, म्हणजे हेजो अलायनमेंट जाल्लो ना अजून. सो जेन्ना अलायनमेंट येतलो तेन्ना म्हणटा तो पळोवया कितें वयतलें आनी कितें वयतलें. सो तेका लागून लोकांक अजून तें अधांतरी आहा, म्हणजे कितें जातलें तें एक्झॅक्ट खबर ना. तें पयलीं तेणी लोकां मदीं येवन क्लियर करपाक जाय बाबा तुमचें कांय वचना म्हणटा, सगळें वचना म्हणटा जाल्यार खंयच्या आदाराचेर वयता तेंच्यांनी ते लोकांक हाडून हांगा क्लियर दाखोवपाक जाय बाबा हो आतां 30 मिटर आसा, थंयच्यान हेवटेन 60 जाल्यार तेवटेन 60 अशें कितले टोटल 60 मिटर आसा न्ही, तो कितलो वयतलो हें एक्झॅक्ट तेणी सांगपाक जाय. तेन्नाच मागीर लोकांक पडटलें न्ही की आमचें बाबा कांय वचूंक ना म्हणून. आतां पयर आमचो कालो जालो, काल्याक आतां तुमी पळयलां आसतलें सगळो रोड ब्लॉक जालो. सो बायपासाची गरज आसा, पूण जेन्ना कोणूच ऑब्जेक्शन दिना तेन्ना हे बायपास कित्याक काडूंक सोडिना तें कारण तरी सांगपाक जाय न्ही. विदाउट रिजन दे आर टेलिंग दॅट वी आर नॉट गिविंग बायपास. तो तुमी काल्याचो हें आतां उल्लेख केलो, जर 7-8 तारीख तुमचो कालो जालो तर हेजे बाबतींत तुमी प्रेजिडेंटाक सांगलां की बाबा ही तुमचो कल्चर म्हणून? हय, हय. आमच्या गांवांत जितले पळय आमी फेस्टिवल करता, कालो म्हण, सप्ताक म्हण, मागीर आमचे जे नवरात्रा आसा ते डिटेल आमी तांकां कंप्लिटली सांगलां. तांकां जे आमी विडियोज आसा, जे फोटोज आसा ते सगळे धाडून दिल्ले आसा. आनी ऑलरेडी ते जे आमचे नितीन गडकरीजी पावल्ले आसा, मुर्मूकूय पावल्ले आसा. आतां तेंचे कडल्यान कितें रिप्लाय येता ती पळोवपाक जाय. संजय, तुमी ते लेटर तुमी दिलां हेका आमच्या प्रेजिडेंटाक, तशें प्रायम मिनिस्टराक आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, युनियन ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर. तर तुमची अपेक्षा कितें आहा हेज्या बाबतींत? आमकां अपेक्षा म्हणल्यार कशी, न्याय जर हांगा आमकां लोकल हेचे कडेन मेळना, आमी MLA कडेन ट्राय केली, आमच्या CMा कडेन ट्राय केली, गोंयान सगळे PWD कडेन, पूण ते कितें करूंक सोदता आमकां आतां सगळें कळोन चुकलें. जेन्ना पयलीं कितें जालें सांगू, एक स्ट्रेच जो बांबोळे हेजे कडेन पयला तुवें, बांबोळे ते हॉस्पिटलाच्या ऑपोजीट जें केलां पळय तें गडकरीक बसून पयल्या बरोबर कळ्ळें बाबा हें खंय तरी हेणी रॉंग केलां. एक्चुली तितून कितें आसलें, गडकरी सरानूय तांकां सांगलेलें तुमी जें करता तें रॉंग करता, पूण हेणी कितें आपल्या बुद्दीन केलें आनी जो अलायनमेंट आयज आमी चेंज कर म्हणून मागता, जो जबरदस्तीन इलिगल घातला आमचेर, इतले लोक झगडटा, जितले कल्चर आमचें काबार जाता, सगळें काबार जाता, गांव काबार जाता, थंय आमी खंय तरी अलायनमेंट मागता. तो अलायनमेंट गोवोरमेंटान पयलीं काडलेलो आसलो, खंय तरी बिल्डर लॉबी आयज आस जाल्ली आहा हे लोकांक, राजकारण्यांक, आनी त्या कारणान आयज खंय तरी गांव काबार करूंक सोदता. सो म्हाग नासतना जे लोक सांगताले सेम अलायनमेंट कर म्हणून, जो अलायनमेंट पयलो बांबोळे काडलेलो तो अलायनमेंट सोडून कोणाक नाका आसतना एक दोगांच्या बेनिफिटाक लागून जो गाडयो आतां तुवें पळयलें आसतलें कितल्यो गाडयो सकयल पडल्या त्यो, जो कंप्लीट एक पिसो बसून जरी थंय पळयलो न्हू तो सांगतलो हो अलायनमेंट कोणें काडला काय. सो विदावट कोणाचें हें नासतना जर तुमी अलायनमेंट चेंज करूंक शकता, कित्याक 21 न्हू दोनूय अलायनमेंट 21 येयले, बांबोळेचो येयलो आनी हो येयलो. हांगा डिमांड आसतना अलायनमेंट चेंज करिना आनी बांबोळेचो विदावट कोणाचे कंप्लेन नासतना जर एकट्याक लागून तो अलायनमेंट चेंज जाता जाल्यार ही इनजस्टीस आमचेर कित्याक. आनी एक सांगपाची गोश्ट आसा, 600 कोटी घालून पर्वेरीचो फ्लायओव्हर आतां पास जालो.
आतां ते टायमार जेन्ना आमी झगडटाले पळय फूल स्ट्रेचाक तेन्ना परवरीच्या लोकां मदें फक्त एक बाबा टायल्स आसा पळय तो, तुलियो डिसोजा आनी एक तो बंगसाळकार, हे 3 लोक आसताले. आनी ते लोकांक सांबाळपाक हे सगळे बोमकार म्हण आनी खंय खोर्लेकार हे धांवोन वयताले, थंय मिटिंगी घेताले, तांकां 600 कोटी. आनी आमकां सादो बायपास मागता आमी, जो आमचे कल्चर सगळें मागता साल्वार करपाक, जाल्यार हे लोकांचेर अत्याचार कित्याक जाता? सो आमी सगळे पळयले, आमी हात जोडले, सगळे केले, सीएमांक पांय पडले, कोणूच एकटो बसून कित्याक फुडें येना. कित्याक जी इलिगलिटी जाल्या आमी आतां कित्याक गेल्या? आमी कायदेशीर आसा. ज्यो गोश्टी आमी मागता पळय न्हू त्यो कांयच केल्ल्यो ना तेणी. जबरदस्तीन हे लोकांक पिशे समजतात. जे मोपा केलें, जे बांबोळे केलें, जे फोंड्यां केलें, फोंडेचे हेका तांकां आयज पर्यंत एप्रुवल ना. एप्रुवल वयल्यान नासतना हे करूंक शकता, तशेंच ते बोमा करूंक शकताले. म्हाजें म्हणणें आसा, जर तर तुमी कायदेशीर ना न्हू, जे नॉर्म्स पाळूंक ना, जाल्यार तुमी इलिगलिटीच करतले हांगा. ती करूंक लागले तुमी. सो तेजी खंय तरी आमकां न्याय जाय पडलो. न्याय मागतलो आतां खंय वयचें पडलें? आतां आमी प्रेजिडेंटा कडेन वयचें पडलें, प्रायम मिनिस्टरा कडेन वयचें पडलें, नितीनजी गडकरी कडेन वयचें पडलें. सो आमी कितें केलें? जितली कर्मां हेंची आमचेर जे अत्याचार जाले, जे आमच्या जाणट्या बायलां उखलून उखलून पुलिसांनी जबरदस्तीन, पुलीस ही यंत्रणा कित्या खातीर आसता? लोकांय खातीर आसता. पूण जे पद्दतीन आमचेर अत्याचार जाले, जे पद्दतीन आमकां हॅरेसमेंट जालें आमचेर, आनी जे पद्दतीन 1.5 वर्स जाले आमी हे भोमकार सोंसता. आमी काम धंदो सगळे आमचे फेस्टिवल हे ते सगळे सोडून 1.5 वर्स जाले कोण निधना सारके मिटिंग घेता हेजेर. हे अत्याचार खंय तरी थांबचे. हे गोवा गव्हर्मेंट आयकना. सो आमचे वयलो आतां आमी म्हणटा कितें सगळे जय जयकार करता प्रायम मिनिस्टर मोदीचो. सो आमकां पळयता तेका तरी हार्ट आसा काय म्हणून हे लोकां बद्दल. सो आमी कितें केलां? सगळे कलेक्शन एका सिडीन पेन ड्रायव्हान आमी तिगांयकूय जे जे अत्याचार जाले आमचेर, जे जे कर्मां करता हे, जे जे मांडलां आमचे कडेन, खबर नासतना हे आमदार बसून लोकांक दिशाभूल करता हांगासर आनी हो गांव काबार करूंक सोदता, तेजेर सगळे सविस्तर आमी मांडलेले आसा आनी ते तेंचे पर्यंत पावयल्ले आसा. तेंचे कडल्यान तरी न्याय मेळटा जाल्यार आमकां पळोवपाक जाय म्हणून आमी ते सगळे गेल्ले आसा.